टावटींग करून व्हरतात, म्हणजे जेणे करून परत गोवा मायल्साचीच भाडी कमी जाता. 100% सगळ्या टॅक्सींनी कावंटराचेर येवपाक जाय, जाल्यार सरकार तेंचे आयकपा खातीर तयार आसा. कमर्शियल म्हणजे प्रायवेट कार आनी कोण हाडून लायता तो रेट तेंच्यांनी वाडयला. त्या पार्किंगाचो आनी टॅक्सी कावंटरवाल्यांचो कसलोच संबंद ना. कावंटरा वयल्यो टॅक्सी लायता पळय न्ही तेंचो खंयसरूच रेट वाडोवंक ना, तेंचो पार्किंग रेट जो आसलो पळय तोच आसलो. विजय सरदेसाय आनी मनोज परब हे दोगूय जाण सगळ्या त्या टॅक्सीकारांक घेवन म्हजे कडेन आयिल्ले. फाटलेय फावटी ह्या टॅक्सीकारांचो इशू जो आहा पळय न्ही असोच टायम टू टायम हांवें सोडयला. खरें म्हणजे टॅक्सीकारांचो निव्वळ विशय थंयसर जो आसा हो लोकल थंयसल्यो 5 पंचायती ज्यो लागता तांकां डायरेक्ट टॅक्सी दिवपाच्यो, तांकां ब्लू कॅबाचो टॅक्सी कावंटर हो आमी डायरेक्ट फक्त पेडणेकारांक दिला. दुसरो तेंचो जेमिनी काय आनी कितें तरी म्हणून ह्या नांवान एक टॅक्सी कावंटर हो फक्त पेडणेकारांक दिल्लो आसा, म्हणजे थंय लागता तितक्योच. ताज्या भायर गोवा टॅक्सी सरकाराचो कावंटर आसा. प्रायोरिटी ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो टॅक्सी गोवा टॅक्सीच्या अंडरी तांकांच चलया म्हूण सांगलां. ज्या कोणाक टॅक्सी कावंटराच्या प्रमाणे चलोवपाक जाय, जाका आमी म्हणजे वेल ऑर्गनायज्ड पद्दतीन म्हणटा, गोवा टॅक्सीचेरूय तांकांच प्रायोरिटी आसा, तेंच्यांनीच चलोवपाच्यो. नो डावट तिसरो गोवा मायल्स आनी बाकीचे आसतले ताजेरूय बी तेंच्यो टॅक्सी घेयना अश्यो ना, तेंच्यो टॅक्सी घे आनी प्रायोरिटीन पेडणेकाराच्यो टॅक्सी आसच्यो हाज्या खातीर आसा. मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाल्या उपरांत मॅक्झिमम टॅक्सीज ज्यो आसा ह्यो पेडण्या आनी त्या सरावंडींग 5 पंचायतींतल्यो लागच्यो, हें आमचें मेन इंटेन्शन आसा. आनी तेतूर करून हांव स्वता मॉनिटर करता. आनी हाल्लीच म्हणजे 8 दिसांच्या पयलीं वयल्यान आमी म्हणजे तांकां मदत करूंक जाय म्हणून तांचे पयशे हे गव्हर्मेंटांतल्या KTC डिपार्टमेंटान भरल्या आनी तांकां ब्लू कॅब कावंटर जो आहा पळय तांकां दिला. तांची डिमांड परत आसली की आमकां 1 नंबराचेर कावंटर दी म्हणून, तांकां आमी 1 नंबराचेरूय कावंटर दिलो. फाटली तेंची मिटींग जाल्ली तेन्ना तांकां सांगलेलो जे टॅक्सी सपोज कोणाची सिंगल टॅक्सी जर ब्लू कॅब जेमिनी हितूर जर ना, तुमी तुमचें एप्लिकेशन दिया, तुमकां आमी ब्लू कॅब आनी जेमिनी ह्या कावंटराचेर घालता. आतां हें सगळें म्हणजे वेल ऑर्गनायज्ड खंयसरूच जो कस्टमर येता थंयसर खंयसरूच टावटींग जावचें न्ही किंवा येयल्ल्या कस्टमराक ते ओडून व्हरचो न्हू म्हाज्या टॅक्सीन यो, ही पद्दत खंयसरूच जावची न्ही म्हणून सगळ्या जाणांक सिस्टमॅटीक रित्या कावंटर दिल्या आनी तांचे रेट्स आनी हे ते ह्या प्रमाणे त्या प्रमाणे तांच्यांनी चलोवपाक जाय आनी त्याच प्रमाणे चलोवचें. आतां हो रेट वाडयला जो म्हणटा तो कमर्शियल पार्किंग आहा तेंचें, लोकांच्यो प्रायवेट कार पार्किंग करपा खातीर तेंच्यांनी भितरलो एकूच डिमांड केला की थंयसरल्यो ज्यो गोवा आपले ज्यो टॅक्सी ज्यो आहा रेंट अ कार ह्यो टॅक्सी बंद करच्यो आनी तेंचो एक्सेप्टेड आमी रेंट अ कार जो आहा पळय न्ही तो थंयसर बंद करता सांगला. दुसरी गजाल, ह्या कावंटरा वयल्यो टॅक्सी लायता पळय न्ही तेंचो खंयसरूच रेट वाडोवंक ना, तेंचो पार्किंग रेट जो आसलो पळय तोच आसलो. आतां जो कमर्शियल जो लायता पळय न्ही तेंचो कमर्शियल म्हणजे प्रायवेट कार आनी कोण हाडून लायता तो रेट तेंच्यांनी वाडयला. त्या पार्किंगाचो आनी टॅक्सी कावंटरवाल्यांचो कसलोच संबंद ना. आमी जाका म्हणटा जे बाकीचे टावटींग करून व्हरतात, म्हणजे जेणे करून परत गोवा मायल्साचीच भाडी कमी जाता किंवा जेणे करून परत हे जे तेंच्या कावंटरार तेंचीच भाडी कमी जातली, अशा पद्दतीन कोणूय जर व्हरपाक लागलो जाल्यार जाका आमी म्हणटा की पेडणेकारांक ती भाडी मेळपाक जाय. हे स्ट्रिक्टली जर पाळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता गोवा मायल्स गोवा ब्लू कॅब्साचेर जे टॅक्सी चलयता तांकां एका पेक्षा 2 भाडी ही ऑटोमॅटिकली मेळटली. म्हणून खंयसरूच न्ही सरकारान तांकां विशय क्लियर केला, तांकां सांगलां आनी तरी सुद्दां हांवें तांकां सांगलेलें की तुमी परत सगळे जाण 100% टॅक्सी कावंटराचेर येतलो हें म्हाका प्रॉमीस करा किंवा हें म्हाका सांगा, जाल्यार तो इशू जो आहा टायम बींग रिजॉल्व करुया, म्हणजे हें करून करपाची तयारी आसली. But they are not ready, ते ते पयलीं प्रॉमीस करपाक तयार ना. हांवें फाटले फावटी तेंच्या रिक्वेस्टाचेर हें केल्लें म्हणून हांवें ऑपोजिशनाकूय दोगांयकूय सांगलेलें तुमी पयलीं आमी 2 दीस सगळो स्टडी करता ताज्या उपरांत बसून डिस्कशन करुया हें तांकां सांगलां. बट तेंच्यांनी 100% सगळ्या टॅक्सींनी कावंटराचेर येवपाक जाय, जाल्यार सरकार तेंचे आयकपा खातीर तयार आसा, कांयच हरकत ना. बट थंयसर येवपी गेस्ट जे आहा पयलीं हांकां कसलीच हॅरेसमेंट जावंक जायना. पयलींच आमी म्हणटा की गोंयांत जितके सगळे लोक येता तांकां विविध प्रकारे वेगवेगळ्या ठिकाणी वेगवेगळ्यो गजाली, not only the taxi, कोण तरी थंयसर बिचार वचपी मागीर आनी कोण हांगासर टावट्स बिचाचेर, हे सगळे प्रॉब्लेम्स आसा. एज अ मुख्यमंत्री म्हणून ती म्हजी जबाबदारी आहा की हे सगळे रिजॉल्व करप आनी ताकाच लागून म्हज्या सरकारान निव्वळ स्टेप्स घेतल्या. त्या खातीर ऑपोजिशनाकूय हांवें सांगलां की तुमी ह्या बाबतींत सहकार्य करपाची गरज आसा आनी तेंच्यांनी शेवटी गोंयच्या ट्युरिजमाचो इश्यू आसा आनी असल्या पद्दतीचे हे इश्यू सॉल्व करपाक तेंच्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. डेफिनेटली हितूर खंयसरूच हे हांवें तांकां सांगलां वयल्यान ब्लू कॅब आसतलो किंवा जेमिनी आसतलो काय हे टॅक्सी कावंटरांच्या जे तेंचे कमिटी आहा पळय ताका घेवन मिटींग करुया. ताका घेवन मिटींग करपाक म्हाजी तयारी आहा. आनी ते जर सांगता आसत आमचो ब्लू कॅबा खातीर वाडयल्या म्हणून पयशे जाल्यार कमी करपाची म्हाजी तयारी आहा. ओके, अजुनूय तांकां सांगता तेंच्यांनी 100% हेजेर येवचें, तेंच्या कडेन बसून रिजॉल्व करपाची तयारी. पण तेंचें म्हणणें की रातोरात वाडयलो. आतां कशें आहा, तो कमर्शियल हातूंतलो वाडयला तेजो आनी टॅक्सीकारांचो कावंटर टॅक्सी जावन तेंचो कांयच संबंद ना. रातोरात जो वाडयलो आसा तेजो आनी तो कमर्शियल टॅक्सी जो लायता तेजो पार्किंग हें आफ्टर ऑल तेजो विशय आहा तेंचो. It is not जे तुका रुटीन टॅक्सी लायता पळय न्ही तेंच्यांनी वाडोवंक ना, खंय तरी हे बाकीचे कमर्शियल हाडून लायता तेंचो विशय आहा तो. But CM, why this doubt has been not clear before only? हो तांकां क्लियर आसा. हांव तुका परत एक सांगता, फाटले फावटी जेन्ना गेले ते एग्री जाल्ले की आमी सगळे जाण ब्लू कॅबाचेर येता म्हणून. ओके, आतां तेंच्यांनी अजुनूय लिस्टूच दिवंक ना. प्रत्येकाची टॅक्सी एक एक ब्लू कॅबाचेर चलता, ही उरलेली एडिशनल टॅक्सी आसतली म्हणून ते करता. तांकां सांगलेलें कोणाची 5 पंचायती पैकी जर एकूय टॅक्सी कोणाची ना, म्हाका तेंच्यांनी फाल्यां लिस्ट दिवचें, हांव 15 दिसाच्या भितर प्रोसेस कंप्लीट करता आनी चलयता. आनी तेंचो नेक्स्ट डिमांड जो आहा तो हेजो रेंट कारवालो तो इशू रिजॉल्व करता. सो 3 तारखेक मिटींग जातली तेंच्या बरोबर? हय, आतांच्या घडीक तेंच्यांनी परत सगळें आपलें प्रपोजल घेवन येवचो, ताका ते रेडी जावचे. हांव तेंचे मागीर 3-4 तारखेक केन्ना तरी मिटींग करता तेंची. तांकां सांगतना 3 तारखेक सांगलेलें, बट ते हेजेर एग्री जावपाक आतांच्या घडीक. Okay, yes, thank you.